नमस्कार, तुम्ही पळयतात गोमंत वार्ता आणि आज आसात आमी खोला पंचायतीच्या पारेमोळ या गावात आणि ही जी हो जो भाग आसा तो जावन आसा केपी मतदारसंघात येता। आता फाटल्या दिसांनी हांगा बोवाळ जावपाक लागला की जे हांगा एक फिश मिल येता, फिश मिल येता म्हणटकीर लोक मातशे चवताळले आसा, कारण जो हो गांव आसा ह्या गांवा भितर जास्तीत जास्त एसटी लोक रावतात आणि जे हांगा एक न्हंय आसा, तांची पारंपारीक न्हंय आसा, जे उदक लागतले हे फिश मिलाक ते दिसांनी हजारो लिटर उदक लागतले। तशें हे जे लोक आसा हे फक्त आपल्या जी बागायती आसा तांचेर जगतात। हे जे उदक वचत तर न्हंयचें जाल्यार ते जगतले कशे असो तांच्यांनी एक प्रश्न निर्माण केल्लो आसा। ही जी फिश मिल आसा फक्त हेच भागांतले लोक न्ही तर काणकोणचे सुद्दां लोकांनी येवन हांगा ओपोज केल्लो आसा, कारण जेन्ना एक फिश मिल जाता कसलो परिणाम जाता, कसलो वास येता तो बाकी खूब लोकांनी पळयला, कारण बाकी कडेन फिश मिल चलतात। जे हे फिश मिल आमी म्हणटात की हांगा राजकारण येता अशेंय आमी म्हणपाक शकतात, कारण ज्यो हांगा मिटींग जाल्यो, बैठक जाल्यो, जेन्ना हांगा मनोज परब येता, इतले पयसल्यान मनोज परब येता आनी जे हांगा माजी आजी जे आमदार आसात तांचो आस्पाव चडसो दिसून येना। आतां आमी त्या लोकांक विचारलें तेन्ना सांगलें जेन्ना मनोज परब आयलो तेन्नाच हांगा कितें ब्रेक लागला हे हाका अशें म्हणून आमी आयकलां। जे आमी आतां जो विचारलें आमी जे पारेमोळ गांव आसा ते लोकांक आमी स्थानीक लोकांक वचून विचारलें आनी विचारलें त्या कोणाक जे वयस्कर लोक 70, 80, 90 अशे वर्सांचे लोक आसा तांकां वचून विचारलें की हो तुमकां जाय काय नाका। तेंच्यांनी सांगलें आमी हो प्रदुशीत प्रकल्प म्हणटा हाका तो आमी कसोच हांगा येवपा दिवपाना, कारण हो जो प्रकल्प हांगा आयलो जाल्यार आमकां हो गांव आमचो सोडून दुसरे कडेन वचचें पडटलें। पयलींच हांगची जमीन जी आसल्या भाटकारांनी विकून खाल्या आनी प्लस हो तर आयलो प्रकल्प जाल्यार आमकां हांगा जिवन जगणें मुश्कील जातलें अशें तांचें म्हणणें आसा। हिंगा म्हणून नुस्त्या पेटरी हें करता किसमीस आमकां तें नाका आमगे गांवांक। आमगे गांव म्हणटा पळय आमी उदक न्हंयतलें उदक खाता, सगळें यूज करता, आमकां तें नाका न्हू। पयलींच्यान आमी तें उदक यूज करता सगळें, तें नाका। कोण हाडटा नुस्त्या फॅक्टरी, कोण हाडटा कळ्ळें तुमकां? कितना कशें कळटलें तें खबर ना, कोण हाडटा तें आमकां खबर ना। तुमी उदक कसलें खंयचें खाता आतां, कसलें मेळटा तुमकां उदक हांगा? न्हंयचेंच। न्हंय बांय बी कितें आसा? न्हंयचें बांय बी कितें आसा? आमी न्हंयचें उदक थिंगा बांय सगळें मारलें न्हू, तेंच घालता। तुमी फाटल्या दिसा मिटींग बीन घेतली हांगा तें नाका म्हणून? हय, मिटींग सगळी गेली, 4 फावटी गेली, मिटींग गेली, सगळें गेलें। हें तुमी आतां कोणाक सांगलां? तुमचो आमदार बी आयिल्लो हांगा? हय, आमदार येयल्लो। आमदार कितें सपोर्ट बीन केलो तुमकां आमदारान? ना, आमदार तुमचे बरोबर आसा? हय, आमदार एल्टन ताणें कितें सांगलां? जावंक जायना जावंक जायना न्हू गांवांक अशें म्हण सांगलें तेणी। एकूच आयलो परत येयलो। बाबू कवळेकरान बी कितें सपोर्ट केलो तुमकां? बाबू आयलो मनोज परब ते आयिल्ले? ताणें कितें सांगलां? येयल्ल्यान मातशें बंद पडलें तें आमगे गांवांत तें जावंक जायना न्हू। त्रास जातले तुमकां? आमकां खूब त्रास जाता, खूब त्रास इतका त्रास जाता। एकूण आमी थंय उठले सुटले सगळे तेवटे नसो आमगे कितें लाकूड रे बोडी रे सगळे आमी गोरवां बिरवां सगळे त्या सायडीन चलपाची ती छाळ बगली आहा थिंगा, साम बगली आहा आगी तेकून, ताका लागून ती आमी ताका नाका म्हणली कळ्ळें तुका। आनी आमकां खूब त्रास जाताय। त्रास जाता मग ह्या न्हंयचे लोक उदक हेवटेन साळे रे कुडय तुगे हेवटेन सगळे आंबडे मुडकूड हेवटेन आगोंद म्हळ्यार ह्या न्हंयचे उदक वापरताय लोक, कळ्ळें तुका। आनी ते लोक सुद्दां येयली हिंगा तेन्ना 2-3 मिटींगे येवन सगळ्यांनी मेळून ते आमी नाका म्हणल्या अशें तें आमी सगळ्यांनी गांवच्यान ठरयलें। आनी आमकां खूब गांवांत त्रास जाताय रे, कांय ना हिंगा कितें आहा कांय ना, फक्त काजू झाड शेत रोवन खावपा पोट भरपाक। आमगे कांय भुरगे कांय सर्विशे कांय कोणना, कळ्ळें तुका। बायल जमीनदार भाटकारान विकून हें सगळें भाटकारालें, न्ही ते भाटकारान विकून खायलें। तुमकां कोणी सांगपा आयिल्लो हांगा पयलीं हें घालता बी अशें तुमकां कोणें सांगलें?
अकस्मात येवन परत सगळे तेंचे ते कितले पयलीं जाले खंयचे सालां जाले म्हणटा आमकां बी खबर ना न्हू कशें कळटा आमकां ना तुमकां केन्ना कळ्ळें लोकां नुस्तें ते शेवळान जेवळ करताना कळ्ळें न्हू तें इसान ते मागीर त्या भुरग्यान ते हे केले त्या भुरग्यांक ते आमगे विचारलें तेंकां कितें करपाक गाय म्हणून ते मागले अमकें करपा म्हणून सांगलें मी परत मागीर शेवाळ लायले कचरो हाडून घालूंक गेलो पंचायतींतलो देव हे केले हांव कितें म्हणटा तेंकां तूं फॅक्टरी घाता जायत्या लोकार आहा पूण आमगे गांव तेकून नासले काय जायना न्हू ते तेमकां कशें कळना इतलें उदक काबार आतां कितले आजार म्हाका हें उदक जाय तें खबर आहा हय खंय खंय लोकां उदक वयता हे न्हंयचें पळय हांव हय साळोरे पुलार हय फुटलें तें हय आगोन सबंद तें मुरकूट ह्या न्हंय पंप बसयला एक जालें आगोन कितले लोक जाता पळय कळ्ळें त्या नंतर मागीर आमडे कळ्ळें तुका कारेगाळ कुडय आनी पारेमोळ पळय कितले गांव सादारण 5 दरम्यान कमी म्हाका दिसा 15,000 वयर लोक आहा तो आनी नुस्त्या फॅक्टरीला तुमकां कितें त्रास जातले हांगा कोणाक तुमकां गांवाक आमकां मागीर रावपा जाता आं काम बीन दीत कितें म्हणटा तुमकां ते काम दिता कोण दिना तुगे आज समज काडल्या कामाक गेलो आनी तुवें जाल्यार दिना कोण आतां तुगे गोवोरमेंटाच्या हे प्रायवेट लोक चाल दिता मरे म्हळ्यार तुमकां ही गांवां नाका फॅक्टरी नाका ना खंयची फॅक्टरी जाल्यार कशें जातलें ते मिटींग जाली तेन्ना सगळे गांवचे लोक आयिल्ले हय हय न्ही आवय ते आगोनी जे काणकोण भुरगीं येयल्या मरे काणकोणचे